हल्लो भावानो आणि त्यांच्या भयणीनो. आज सकाळ फुडें बेगीन उठलो, फ्रेश जालो आणि पयलीं देवळान गेलो. सगळ्या खातीर बरें आयुश्य आनी सगळ्या खातीर बरें आरोग्य मागलो आनी हांव बाळ्ळी साकून माशे येवपा भायर सरलो. माशे पावलो, निराकार देवळा कडेन पावलो, निराकार देवळा पांय पडलो आनी मागीर घरा कडेन येतकीर विनोद मेळ्ळो. विनोदान मागीर ऑलरेडी प्लॅन जाल्लो आमी कारवार वचपा आसले नुस्तें घेवपाक. कारवार वतना गोवा बॉर्डर बीन लागता आनी मुखार वतकीर कर्नाटका बॉर्डर लागता. एकदांचे कारवार पावले आनी आमी पयलीं म्हणल्यार लिंबू सोडा घेतली. विनोदान पावर घेतली, हांवें नॉर्मल लिंबू सोडा घेतली. कारवार बाजारा पावले, नुस्त्या मार्केटा पावले. इतलें व्हडलें मार्केट तुमी केन्नाय पळयलें आसपाना. तरातरांचें नुस्तें आसलें, व्हडलें बारीक आनी सगळें एकदम फ्रेश. विनोद आनी हांव फुल्ल मार्केट भोंवलें. अशें म्हण आहा की गार्डना वतकीर पयलो गुलाब केन्ना उबो रावना म्हणून. तशें नुस्तें मार्केटाक फुल्ल नुस्त्या मार्केट भोंवलें आनी बरी मोठी घूर आसली घेतली. आमी घूर म्हणटा, बाकी कडेन गोंया कितें म्हणटा तें खबर ना. बरें बारीक आमी सुटी करून घेतले, निवळ करून घेतले आनी फ्राय करपाचे पीस घेतले. मागीर आमकां भूक लागली म्हणून आमी ताज फूड कोर्टाक गेले, ज्यूस पिले आनी मागीर घरा आयले आनी जिमा गेले. जिमा वतकीर पयलीं एक्सरसायज म्हणटा तें धांवलो. मागीर हांवें बॅक एक्सरसायज 2-3 मारले. वो एक पुली मारली, ही दुसरी पुली मारली. आयज चड एक्सरसायज मारपाना म्हूण चिंतलें, पूण आयज मारया म्हणलें, आसूं म्हणलें. मागीर हांवें डंबल उबारले 20 किलाचे आनी हो कसलो म्हणटा तें खबर ना, हो एक्सरसायज मारलो. विनोद आयज सामकें फॉर्मा आसलो. विनोदान लेग प्रेस मारले, लंजीस मारले. आज सामको फूल स्विंग आसलो. हांवें लास्ट एक बारीकसो पोटा एक्सरसायज मारलो. विनोदाक व्हिडियो काडपा लायलो, दिसता पळय तो मोठ्या पोटाचो. आनी मागीर घरा कडेन आयलो, न्हालो आनी आमी मागीर माश्यां आयले बाजारात च्या पिवपाक. आनी मागीर आमी मोबरार आयले बसपाक. 2 मिनटां बसले बरें वातावरणाक आनी मागीर ह्या पेट्या पळोवन घरा गेले.